सिल्वर बाब आयज तुमी 4 मोर्चा तुमचे डिक्लेअर केलेले आहा आनी सगळे म्हणटा की हे पावटी BJPचें कमळ हांगासर फुलोवपाचें म्हणून कित्याक दिसता तुका? आमी आयज सांत आंद्रे मतदारसंघांतले 4 मोर्चा डिक्लेअर केलेले आसात, इन्स्टॉल केलेले आसात. ST मोर्चा, मायनॉरिटी मोर्चा, किसान मोर्चा आनीक OBC मोर्चा हे आमी आयज इन्स्टॉल केले, डिक्लेअर केलेले आसात. आनी ताजे प्रेसिडेंट एक OBCचो अजीत वकाल, मायनॉरिटीचो बाब सुप्रेन आफोन्सो, STचो मोर्चाचो प्रेसिडेंट बाब घनश्याम वेर्णेकार आनी चवथो किसान मोर्चाचो बाब आमचो जयंत शिरोडकार. ही आमी सांत आंद्रे मतदारसंघात मजबूत करपाक जे आमी पार्टी वायज जे आमकां सगळ्यांक हे मोर्चा घडोवन हाडपाक सांगतात आनी आयज आमी इतली पार्टी घट करपाक सुरवात केलेली आसात. सगळे कमिटी आमी काडलेली आसात. 100 कमिटी मोर्चांची आसात आनी एक मंडळ आसा. ताजो मंडळाचो प्रेसिडेंट बाब तुषार बोरकार. आमी सगळे एकठांय जावन जे आमी BJP जी आमची पार्टी आसात, जे आमचे BJPचे वर्कर आसात, महिलास आसात, यूथ आसात, हे आमी सगळे एकठांय जावन काम करपाक सुरवात केलेली आसा. आमकां 37 बूथ लागतात सांत आंद्रे मतदारसंघात आनी बूथ कमिटीज आमी काडलेली आसात. 27 बूथ वायज कमिटी काडलेली आसात. एक बुथाचेर 30 जाण मेंबर आमी घातलेले आसात, जे यूथ आसात, महिलाज आसात आनी मंडळ आसात. अशें करून एक बुथाचेर 30 जाणांची कमिटी आमी काडलेली आसा. फुडाराक आमच्या बुथांचेर कशे भाशेन आमी वोट वाडोवपाक जाय ते आमी काम करपाक सुरवात केलेली आसा. थोडेशे दिसांनी आनीक 10 आमचे कमिटी काडपाचे उरलेले आसात. 37तले 27 जालेले आसात. 10 ह्या दिसांनी 10वी तेवूय कंप्लीट जातली आनी फुडें कंप्लीट जाले म्हणटच परत आमी सगळे वाड्याचेर गांवांत आमी सगळ्याक सुरवात करतली. परत सगळ्यांक घेवन बूथ वायज जावं वॉर्ड वायज हे आमी कमिटी काडलेली आसात. सगळ्या घरांनी कसले इश्यू आसात, कसले कितें प्रॉब्लेम आसात, जे कोणाक कितें हे आमकां फॅसिलिटी मेळोंक ना, गव्हर्मेंटाची कितें स्कीम उरलेले आसात, ते आमी सगळे बरोबर रावन लोकांची काम करपाक सुरवात केलेली आसा आनी करतलेच. कित्याक लागून तुवें आजून पासून सांगना कित्याक लागून तुमकां वोट करचो? BJP ह्या मतदारसंघात कित्याक लागून वोट करचो? जेन्ना आमचे सरकार सेंट्रलाकूय आसात, जो प्रायम मिनिस्टर आमचो नरेंद्र मोदीजी आसात, बरें काम करतात आनी दुसरे आमचे स्टेटीन आसात, आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसात. आनी डबल इंजीन आमचे सरकार आमच्या स्टेटीन आनी आमचे भारतांत चलता. आमकां काम करपाक संदी आतां मेळिल्ली आसात. आमचो सरकार जो चीफ मिनिस्टर आसात खुबशें काम डेव्हलपमेंट आमच्या आख्खें गोंयभर करीत येयलेले आसात. जितले स्किमी ज्या गरिबां खातीर काडलेले आसात, कितले आमचे आख्खेच मोस्टली डेव्हलपमेंट आख्ख्या गोंयांत जालेले आसात. तुमी आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघात पळयलां कितलेशे जे आमचे हायवेज जालेले आसात, जे आमचे सिग्नेचर ब्रीज जालेले आसात, जुवारी ब्रीज जालेले आसात, फ्लायओवर्स जालेले आसात. इतलें डेव्हलपमेंट जाता आनी दुसरे सायडीन खूब डेव्हलपमेंट आमच्या मतदारसंघात आनीक सरकारान आमचे केलेले आसात. हेज्या खातीर आनी कितें इश्यू आसात डेव्हलपमेंट हें चालूच आसतलें, हातून दुबाव ना. जेन्ना हांव डेव्हलपमेंटान कितलेशें हेंच आमचें आमी हिंगा आसात, हें घर पंचायत घर जें हांवेंच बांदून दिल्लें, हे नेवरेकारांक हें हांवें घर पंचायत घर कम्युनिटी हॉल जें AC लागून हांवें करून दिल्लेलें आसात. दुसरें आमचें बाती पंचायत घर, येदें व्हडलें बाती पंचायत घर बांदून दिल्लें आसा. आमचे गोवेल्ले पंचायत घर बांदून दिल्लेलें आसात. जायते फॅसिलिटी आमी आमच्या मतदारसंघात जे आमचे चर्चीस आसात तांकां हांवें सरावंडींग ब्युटिफिकेशन केलेलें आसा. सगळे चर्चीस कोणेंय म्हणचें सांगचें खंयची चर्च आमची उरलेली आसली जाल्यार सगळे जे आमचे मतदारसंघात आसा मोस्टली चर्चीस आनी जीं देवळां आसात, टेंपल आसात, ती लागून आमी सरावंडींग ब्युटिफिकेशन केल्लीं, देवळां सरावंडींग बांदून दिल्लेले आसात, कम्युनिटी हॉल जाल्लेले आसात, ब्युटिफिकेशन केलेले आसात. खुबशे हांव जेन्ना आमदार आसले तेन्ना हांवें जायतें काम केलेलें आसा. हातूंत दुबाव ना. सगळे कडेन तुमी विचारचें आनी आमच्या मतदारूय सांगात. आमचे जायते भुरगे जायते आमचे आमकडच्यान जायते भुरगे आपल्या जे जॉबाक जावं कित्याकूय तरी लागलेले आसात. जॉब आमच्या मतदारसंघ
जायते जॉब आमकां आमच्या भुरग्यांक मेळ्ळेले आसात ना म्हणना जायते जे आमचे हॉस्पिटल आसात गोवा मेडिकल कॉलेज आसात SSB न्यू येयलेले आसात आतां कॅन्सर हॉस्पिटल आसात येतले कितली फॅसिलिटी कितले आमकां लोकांक कितलें बरें मेवता सगळें फ्री मोस्टली फ्री जालेले आसात आनीक हेका लागून जायतें आसा सांगपाचें पूण हेकाच लागून आमच्या मतदारसंघांत हांव लोकां कडेन एपील करतां जे आमचे BJP सरकार आसात बरें काम करतात सगळे मिनिस्टर काम करतात सगळे डेव्हलपमेंट आमच्या मतदारसंघात आमी फुडाराक जायते डेव्हलपमेंट उरलेले आसात जायते प्रॉब्लेम आसा आमच्या मतदारसंघात ना न्हू मेजर आमचे डेव्हलपमेंट अशे हायवेज जालेले आसात हॉस्पिटल आमचे थ्रू जालेली आसात हेजे फुडें आमच्या मतदारसंघात आतां खुबशे डेव्हलपमेंट कमी जालेले आसा जेन्ना हांव आसलो तेन्ना हांवें ऑन गोईंग प्रोजेक्ट आसात तेच फुडें गेलेले आसा न्यू हिंगा आमकां आमच्या मतदारसंघात कितें दिसता जाल्यार तुमी आमच्या मतदारसंघांतल्या लोकां कडेन विचारचे कितले त्रास जातात कितले प्रॉब्लेम जातात ते तुमी पळयलां आतां जो आमी हिंगाच आसात नेवरा आसा नेवरा टू आमचे आदोसी जो आमचो भाग पडटा सगल्यांनी पळयलेले आसात आख्ख्या गोंयकारांनी जे आमचे ओल्ड गोवासान पिलार रोड जो येता तो तुमी लोकां कडेन विचारचें लोकांचे नोदरेक तुमी हाडचे प्रेसान हो रोड हो रस्तो कितें जालोलो आसा तो रस्तो आख्खोच फोडलेलो आसा आजून पासून जो आमचो आमदार आसा ते कडेन तो कंप्लीट जायना तेणें सांगचें ते कडेन तरी जायना जाल्यार आमकां सांगचें आमी तो रस्तो करपाक फुडें सरतात आमी जेन्ना तो आमकां कसलेंय कितें आमदार म्हणटालो सिल्वेर बाब आपणाची फायली बंद करता सिल्वेर बाब आपणाक त्रास करता तुमी चोयलां आसतलें खंयच्याय भुरग्याक तुमी प्रेसाक तो सदांच सांगतालो आपणाची फायली आडयता आपणाक प्रॉब्लेम करता आमी केन्नाच तेजे फायलो आडवना आनी केन्नाच आमी तेजे हेका पडोंक ना हो तुमी रस्तो पडोवचो तुमी आतां हे रस्त्यार तुमीच प्रेसवाल्यांनी दाखोवचो जे आमचे सगळे लोक आसात आजोशी मांदूर नेवराचे पिलावरचे गांवचे लोक आसात कितले त्रास जाता हे रस्त्याक लागून आख्खोच रस्तो ही पायपलायन घाल्लेली आसा ती फोडलेली आसा आजून ते कडेन रिपेर जायना कितले मोटरसायकलीन लोक बाडो पडटा कितले जाणांचे आतां सगळे मॉडर्न थोडे पडलेले आसात सगळ्यांचे मोटरसायकली त्रासान पडलेले आसात डॅमेज जालेले आसात गाडी डॅमेज जालेले आसात कोणाचे टायर फुंटात एक गाडी ह्या वाटेन वचत जाल्यार दुसरी गाडी सुटना तो रस्त्या वयल्यान डब करून त्या फोंडांतल्यान वयचो पडटा तूं काय खबर आसा तूंय मानेल बाबा हिंगाच रावता तूं जाणा हे रस्त्याचे कितें डिफिकल्टी आसा ते आमदारान सांगचें आपणा कडेन जायना जाल्यार कोणेय तरी रस्तो आमचो आपलो कंप्लीट करून दिवचो म्हूण ना जाल्यार हांव हो रस्तो आमच्या सरकारा कडेन चीफ मिनिस्टरा कडेन PWD मिनिस्टर आसात जे आमचे दिगंबर सर आसात ते कडेन आमी आमच्यांनी हो काम करपाक सुरवात करपाक जाता जायना जाल्यार तेणें आमकां सगल्यांक हे गोंयच्या लोकांक जो आमचे आजोशी मांदूर सांतांद्रीचे लोक आसात आजोशी मांदूर दोंगरी नेवरा पिलार हे लोकांक तुवें सांगचें ओपनली सांगचें आपल्या कडेन तो रस्तो जायना म्हण कितली म्हयने जाले हो रस्तो तुमी पळयला आख्खो पावस आतां काबार जावपाक येयलो आख्खो आतां गणेश चतुर्थी आसात तुमी पळयला आतां तो बेश्टे पॅच मारता बेश्टे आतां ते पॅच मारी दिसता आतां पळय आतां कितें माती घालीत आसा आरे ते कडेन जायना आख्खें गोंयभर तो भोंवता आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी ते कडेन सांबाळपाक जायना आख्खो इल्लोसो रोड 500-100 किलोमिटर तो रस्त्याचें काम करून आख्खें गोंयभर तो भोंवत आसा आपली हें हिंगा कांय पडयना फाटींच तुमी पळयलां आसतलें आतां कुर्का कालूच 2-3 दिसां भितर तो एक रस्तो 20 मिटर रस्तो कुर्का वयर शिव मंदीर आसा जो मिलिटरी आसा त्या वाटेन एक रस्त्याचेर तो थिंगा सर्वे करूंक गेल्लो त्या वाटेन तेजो एक तेणें ग्रावंड घेतलेलो आसा तो सदांच त्या ग्रावंडाच्या इन्स्पेक्शनाक वयता आनी 3 म्हयने जाले ते कडेन तो रस्तो दिश्टी पडना हें कितें पोयी भाजता तो आनी थिंगा वचून आनी कांय करपाक ना जाय जाल्यार थिंगा तेणें मोर्चा काडपाचो लोकांक घेवन तेजे लोक आसात तेजे RG मेंबर आसात RG कोण तेजे वर्कर आसात तांकां घेवन ते RGचे मेंबर आसात पंचायतीन 3 म्हयने लागून तुका कांय खबर ना ते रस्त्याची हांव प्रेसवाल्यांक सांगता 3 म्हयने जाले तो रस्त्याचें काम चलता 20 मिटर आनी तो म्हणटा फॉरेस्टान पडलेलो आसा पळयात फुडाराक आतां तो कितें कोत्ता जाल्यार ते रस्त्याचें जाल्यार रस्तो तो चालूच उरतलो तेणें थिंगा बसपाक जाय जसो जसो तो थिंगा आख्खें गोंयभर बसता जे तो आतां हेका आमचे बसता म्हणटा तो एज्युटेशनाक बसता तेणें थिंगा वचून बसपाक जाय
हायेताचें पळय एक तेणी रिटेनिंग वॉल बांदपाची तेन्ना सुरवात केल्ली, रिटेनिंग वॉल जाली. कॅन्डल लायट तेणें काडले लोकांक घेवन, बांबोलीच्या लोकांक घेवन, तांच्या पंचायत मेंबरांक घेवन. कितें जालें? वयल्यान बांबोलीचे हायेताची रिटेनिंग वॉल भायल्यान पावून तांकां बरें जालें. पळय भाजली, खंय आसा पळय कितें केलें कॅन्डल लायटाचें परत ते लोकांक घेवन गेलो. अरे तेणें लोकांक घेवन परत कॅन्डल लायट काडूंक जाय आली. दुसरी ते हेजें आमचें बीग डॅडीचें हॉटेल, तो गेलो बरें तेणें कोणाक सगल्यांक घेवन गेलो, थिंगा एजिटेशन केलें. परत 10 दिसांनी आनी एक म्हयन्यान गेलो, परत आनीक सुरवात केली. तेजो भाव थिंगा गेलो, कितें करपाक गेलो, मागीर खंय आसा? अरे तो आख्खें गोंयभर भोंवता. कितें थिंगा येवन तेणें मोर्चा घेवन आख्ख्या लोकांक घेवन भोंवपाचें आहलें. लोकांक घेवन तेणें मोर्चा काडपाक जाय आसलो, लोकांक घेवन थिंगा एजिटेशन करपाक जालें. पळय भाजली, खंय आसा पळोवयो. तुमी तुमचेच नोदरेर जायतें आसा उलोवपाचें, आमी उलयतले. हेचेर हेच दोनूच प्रोजेक्टांचेर उलयता. जे हायेताची व्हडली रिटेनिंग ती दर्या कडेन बांदल्या ती पळयात, तुमी वचोन दाखयात. रिटेनिंग वॉल कशी कितले भायर पावली पळय ती. कोणाक फायदो जालो? हायेताक फायदो जालो. आनी कोणें फायदो घेतलो? पळय बाजली. दुसरो बीग डॅडीची कितें जालें? बेजमेंटान सारकें वयर सुरवात जालें काम. पळय बाजली त्या बावड्या पंचां केले, लोकांक कॅन्डल लायट व्हरोन घाल्ले, जालें. आमी जायतें उलोवपाचें आसा, फुडाराक आमी जायतें उलयतले कितें कितें आसा तें. एक दोन एक प्रोजेक्ट घेवया फुडाराक. आतां पळय तेच जे रस्तो शिव मंदिरा कडच्यान कुर्का वयर दोंगरार इतलो रस्तो रुंद केला पळय. आतां पयर वचोन म्हणटा अरे ट्रकवाल्याक कितें करता तूं? कोणें तुका सांगलां हिंगा? कोण कॉन्ट्रॅक्टर? पळयलां तुमी कशें तो कॉन्ट्रॅक्टरांक लेबरांक आडायता. 20 मिटर रस्तो ताका 3 म्हयने जाले दिश्टी पडना. आतां फुडें कितें करतलो? जालें थंड जातलें, रस्तो सुरवात जातलो आनी कांय करपाक ना. पळय घेतलो, थंड जातलो, सगल्यांक लोकांक घेतलो आनी फुडें खूब आसा, मागीर आमी उलयतले. मात सिल्वीर बाब तुमचें विजन कितें आसतलें? कित्याक अहें तरी टिका जाता तुमचेर, कित्याक तुमी आहलेले पळय तेन्ना तुमी म्हणलें इतलें केलां, पूण टिका तरी जाता तुमचेर, कित्याक तुमी आसतना कांय करून. आतां फुडलें विजन कितें आसतलें सांत आंद्रे? आमी सांत आंद्रे मतदार संघांत फुडलें विजन आसा. जे आमचे सगळे लोकल्सां कडेन आसात, जे आमचे BJPचे वर्कर आसात, जे आमचे सगळे एकठांय जावन हे लोकां कडेन आसात. परत तेणी म्हाका हाडपाक जाय सगळे लोकांच्या हातीन आसा. परत आमदार करपाक जाय जाल्यार तेंचे सगळे आमचे वेल विशेसां कडेन आसात. BJPचे आमचे सगळे कार्यकर्ते आसात, बरे मागपी आसात, ते कडेन आसात. जेन्ना हांव परत आमदार जालो जाल्यार खूब विजन आसा आमच्या मतदारसंघात. हांव वॉर्ड वायज अशी एक मिटिंगे घेवन लोकांक जाय तशें आमी करून दितले. वॉर्ड वायज पयलीं वॉर्ड वायजूच वयचें पडटलें, मागीर गांवांत वयचें पडटलें. बूथ वायज वयचें पडटलें. वॉर्ड वायज, बूथ वायज, मागीर गांवांत. जशें जशें लोकांक कितें जाय तेच भाशेन आमच्या मतदारसंघात फुडाराक जातलें. हांवें कितलें डेव्हलपमेंट केलां तें तुमकां दिश्टी पडटाच. हेजे फुडें कितें डेव्हलपमेंट करपाचें आसा तें लोकांच्या हातीन आसा. थँक्यू.